मातेबर फुला माळू कुकमाचो आदार म्हाका भांगर नाका शिंग नाका फुलांचो सोस म्हाका मातेबर फुला माळू कुकमाचो आदार म्हाका देवळा कडेन दरवट्यात फुलाचो बाजार भरता देवळा कडेन दरवट्यात फुलाचो बाजार भरता तुजो म्हजो होच मोग निजाचो शिरगार म्हाका तुजो म्हजो होच मोग निजाचो शिरगार म्हाका देवळा कडेन दरवट्यात फुलाचो बाजार भरता फुलां देवाक ओंपतात फुलां परमळ दिता फुलां घरादारा परमळीत करता फुलांनी येवकारतात फुलां वखदाक वापरतात अस्तुरीच्या केसांक फुलां सोबीत दिसतात जायो जुयो रोजां कांदळां वोवळां ही नांवां आयकल्या आसतलीं न्हय भुरग्यांनो तुमी फुलां म्हणजेच मोग तरेतरेची रंगारंगाची फुलां पळयतकच मन सामकें पिसावता चलात तर भुरग्यांनो आयज आमी फुलाच्या बागेत एक ल्हानशीच पासय मारून येवया गुलाब गुलाब वेगवेगळ्या रंगाचे पळोवंक मेळटात तांबडे धवे हळडुवे गुलाबी आदी गुलाब फुलतकच सोबीत दिसतात बायलो जेन्ना गुलाबाचे फूल माळटात तेन्ना त्या गुलाबाची सोबीतकाय आनीकूय वाडटा गुलाबाच्या पाकळ्यापासून गुलखंद करतात जे पोटाक थंडाय दिता तशेंच रोज वॉटर घरात केल्ल्या गोडशांत लेगीत वापरतात रोज वॉटर दोळ्यांत घालतकच वा कापसाचेर घालून दोळ्यार दवरतकच दोळ्याक थंडाय मेळटा तशेंच दादले आपल्या कोटार जेन्ना गुलाबाचें फूल लायतात तेन्ना सामकी उठून दिसता याद जाली न्हय भुरग्यांनो चाचा नेहरूची दसण दसण वेगवेगळ्या रंगाची पळोवंक मेळटा धवी हळडुवी गुलाबी तांबडी आदी देवाक दसण घालतात तांबड्या दशणी पासून केसांक लावपाचें तेल तयार करतात दशणीचे फुलां खंय वखदी गूण जायते आसात सदाफुलां ही फुलां आमकां धव्या गुलाबी रंगाची दिश्टी पडटात एकाच वांगडा ही फुलां फुलतात तेन्ना मन पिशें जाता ह्या फुलाच्या पानाचें उदक शिजोवन पिल्यार गोडेमुता सारक्या दुयेंसाक बरें अशें म्हणटात अनंता फुलां बारीक वा मोठ्या पाकळ्याची दिसून येतात ही धव्या रंगाची फुलांची माळ वा फाती करतात कळ्याची फाती लेगीत सोबीत दिसता धवी फुलां खंय शंकराच्या सामकी आवडीची जाय माड्डोळच्यो जायो सामक्यो फामाद जायाचो परमळ चोय वशेनी जाता तेन्ना मन प्रसन्न जाता जायाचो पड माळटात वा देवाक ओंपतात जुयो ही बारीक धवी सुगंधीत अशी फुलां ह्या फुलाचो हार करून देवाक घालतात वा बायलो केसांक माळटात पारजत ह्या फुलाचे कळे गोकुळ अष्टमीक कृष्णाक घालतात ही फुलां धव्या रंगाची पूण देठ मात केसरी रंगाचो असता सैमाची ही अप्रूप आनी सोबीत अशी देण देवकेळमो वेगवेगळ्या रंगाची ही फुलां मन सामकें भुलयतात देवाक घालपाक ही फुलां बऱ्याक पडटा रोज वा गोंड रोज गोंयचें मुखेल फूल अशें म्हणटात हें फूल दसऱ्याक दाराक तोरण करून बांदतात रोजां देवाकूय घालतात दिवाळेक लेगीत रोजां लावन आमी घर सजयतात शेवत्याची फाती वा हार करून देवाक घालतात वा माळटात शेवती माळटकच सामकी सोबीत दिसतात पिटकोळेची फुलां ही फुलां शोभेची असली तरी हाजो हार करून देवाक घालतात ही फुलां सामकी सोबीत दिसतात तांबड्या आनी हेर रंगांनी लेगीत ही पळोवंक मेळटात रातराणी ही फुलां रातचेच फुलतात हाजो परमळ खूब खर आसता चारूय वशेनी वाठार सामको परमळीत जाता अशें म्हणटात की ह्या वासाक जिवाणी लेगीत आकर्शीत जातात चाफ्याचे आमकां वेगवेगळे प्रकार पळोवंक मेळटा तशेंच वेगवेगळ्या रंगांनी आमकां चाफो पळोवंक मेळटा चाफो देवाक घालतात चाफ्याचो घमघम सुट्टा हाजो परमळ चारूय वशेनी जाता मोगरी लेगीत धवी अशी सोबीत परमळाची फुलां मोगऱ्याची फाती माळपाक सगळ्या बायलांक खूब आवडटा देवाच्या माथ्यार लेगीत मोगरी खूब सोबीत दिसतात शब्दुलीं ही फुलां सांजे वेळार फुलतात
ह्या फुलांची फाती सोबीत दिसता. गडद गुलाबी वा जांभळ्या रंगाची शोभदोली काळजाक स्पर्श करून वतात. सोनटक्का ही धव्या रंगाची फुलां, पातळ पाकळ्याची पूण सुगंधीत अशी फुलां. ही चडशी सांजेचीच फुलतात. वोवळाचो शिपड आंगणात पडप बरो अशें मानतात. वोवळां पुंजावपाक वेगळीच मजा आसता. वोवळां गुंतून माळटात. हिंदू धर्मांत लग्नाच्या वेळार वोवळाचो हार सामको गरजेचो. सुरंगां वळसर केंसांत माळटकच परमळ चोय वशींनी सुट्टा. देवाक लेगीत सुरंगां घालतात. सुरंगाचो घमघम इतलो निबर आसता की जिवाणी लेगीत आकर्शीत जाता अशें म्हणटात. ही चड करून रानांत वा भाटांनी जातात. आबोल्याचे आमकां 3 प्रकार मेळटात. रतन आबोली, पिशी आबोली आनी शाणी आबोली. आबोल्याची फाती देवाक घालतात वा बायलो माळटात. भुरग्यांनो, आबोली तुमगेरी जाता आसतली न्हय? तुरो